बाबा दर्शन करपाक शिर्डीक आमचे कामराळे गांवांतले आमचे महिला वर्ग तशेंच दादले वर्ग वयता आनी हांगाच्यान आमचे साईबाबा कामराळच्यान हांगाच्यान वारी गेल्ली आनी तांकां कोइन्सायड करपाक म्हणजे ते पावतले आनी तीय पावतली आनी तांचे खातीर हांगाच्यान ऑलमोस्ट 150 लोक वयता तांकां ओम साईराम म्हणून आमी विश केला आनी बरे भशेन वचपाचें कित्याक थोड्यांक केन्ना केन्ना साईबाबा कडेन शिर्डी पावपाची संकल्पना जाता थोड्यां कडेन जायना मुद्दामून जेका कोणाक इच्छा आशिल्ली वचपाची तांची नांवां काडून आख्ख्या गांवची ह्या वाठारांतली ती कोणाक इच्छा जाल्ली पळय ती सगळी घरांतले कुटुंबातले एक नाजाल्यार 2 जाण वयता तांकां ऑल द बेस्ट म्हणटा आनी तशेंच तेणी साईबाबाचो शिर्डी आशिर्वाद घेवचो आमचे खातीर मागचे अशें तांकां सांगणी केल्ली आसा मागणी केल्ली आसा सर एक दानशीर व्यक्ती म्हणून आयज कोडचोडीचे कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर जितले लोक आसात संपूर्ण गोंया भितर तुमची ख्याती जावन आसा सर आणि हे वारी भितर तुम्ही कितें सांगपाक सोदतात ते मातशें सांगचें तशेंच हे देवूळ जे आमी आमचे भव्य साईबाबाचें देवूळ हांगा आमच्या फाटल्यान पळयता अशेंच करून हे वाड्या वयल्या संकल्पना आशिल्ली आनी खंय तरी पावन आज ते बरें व्हडलें देवूळ जाल्लें आसा तशेंच वारीक हांगाच्यान भुरगे कुचड्या वयले 4 वर्सां पयलीं एकटोच गेल्लो आज ऑलमोस्ट कुचड्या वयले ऑलमोस्ट 50 ते 30 भुरगे गेल्या तो सगळे चलत गेल्या सो हे सगळे साईबाबाची कृपा आनी साईबाबाचो आशिर्वाद